So hey guys, good morning. तर अशा तरेन भरपूर अशी पार्सलां घेवन आमी भायर सरलेली आनी तेज्या मागीर संजूगेर गेली. सो आयज हांव अशा तरेन रेडी जाल्लें आनी तेज्या उपरांत हांगसर मातसोसो टायम आसलो. सो म्हटलें बसोन घेवया आनी संजू आनी हांव तुमकां हाय हॅलो करतालीं. तेज्या मागीर म्हणटा तशी थोडीशी तयारी करून दिली हांवें संजयाक आनी संजयान मागीर ब्रेस्तार पुजपाक घेतलो. म्हटल्यार आयज आसलो लास्ट मार्गशीर्ष ब्रेस्तार आनी आयचो जो ब्रेस्तार आसा तो संजून पुजलेलो आसा. सो तेंगेरूय ब्रेस्तार पुजतात आनी तेज्या उपरांत हांगसर तेजी पुजा चालू आसली. म्हटल्यार जशी आई तेका सांगताली त्या पद्दतीन तो पुजा करतालो. सो हो विडियो न्हय, लाँग विडियोन तुमकां कळटलें कसो कितें ब्रेस्तार बीन पुजला तेणी, कशें कितें आमी तयारी केली, मागीर कशें कितें तें. तेज्या मागीर हांगसर पुजा चालूच आसली. सायड बाय सायड आमी किचनान म्हणटा तशी हांव आनी आई म्हणटा तशें तयारी सुद्दां करताली जेवणाची बी. आनी हांगसर ही पळयात आई न्हय तेका सांगताली अशें अशें पुजा बीन कर, अशें अशें जें तुका जाय तें देवा कडेन माग बीन म्हणून. तशे पद्दतीन तेज्या मागीर तो बूक वाचपाक बसलो. सो आमी बीन हांगसर बसलेलीं, फूल बुकांतली जी कितें स्टोरी आसा ती आयकली बीन. तेज्या मागीर पुजा करून आमी पोस्टान गेलीं. सो पार्सलां आसलीं भरपूर अशीं आनी तेज्या मागीर लागींच अशें पोस्ट ऑफीस आसा संजू गेल्या थंय. सो थंय बीन गेलीं. भरपूर अशे ऑर्डरी आसले ते आयज फायनली म्हणटा तशें पोस्ट जाल्लें आसा. पोस्टांतलें काम बीन केलें आनी तेज्या मागीर म्हणटा तशी घरा येयली. पोस्टान न्हय आमकां भरपूर टायम मातसो रावचो पडलो, कारण आमची तशी ऑर्डरी सुद्दां खूब आसले आनी चड ऑर्डरी आसल्या कारणान आमकां हांगसर भरपूर वेटिंगेक रावचें पडलें. तरी बट जालें म्हणटा तशें बरें आमचें बेगिना काम अशें. सो वेटींग बीन जाली, काम जालें, तशें आमी घरा कडेन येताच पळयता जाल्यार आई पुरणपोळी करताली. आतां हें तुमकां फूल लाँग विडियोन पळोवंक गावतलें कितले पुरणपोळी केले, कितें केलें, कशें केलें तें. सो अशा तरेन पुरणपोळी हांगसर भाजप चालू आसली. यम्मी जाल्ली सामकी. लाँग विडियो मुद्दाम पळया. तेज्या उपरांत भरपूर अशे टेस्टी पुरणपोळी केल्ले आई. तेज्या मागीर सांज जाली, हांगसर परत आरती बीन स्टार्ट जाली. सो असो आसलो आयचो मिनी ब्लॉग.